आमी तुमच्या रिएक्शनाक लागून रावतले, कारण तुम्ही आमकां काल सांगलेले 12 वरां तरी वचोनी आपूण मातशे विचार करता, आपल्याक मातसो थोडोसो स्पेस जाय म्हणून. सो कितें विचार येयले आनी कितें तुमचें आतां डिसिजन जाल्लें आसा? कितें जालां, काल जेन्ना अचानक जेन्ना हे जालें आमकां म्हजो हे जाय आशिल्लो आनी आयज आमी जेन्ना काल थोडे जाण सगळे आशिल्ले आमचे कार्यकर्ते, तेंचे आमचे सपोर्टरान जे ते मेळ्ळे आनी एक ते त्या टायमार एक हे जाता की हेल्थ मातशें सगळ्यांक रोश येता. मागीर हांव तांचे कडेन चर्चा केल्या आनी मुख्यमंत्री म्हाका फोन केल्लो आनी तांची तब्येतीची आमी विचारपूस केली, कित्याक मुख्यमंत्री आमचे सिनियर लिडर आनी तांणी सांगलेलें आहा की ते गोंया भायर आसा, ते फाल्यां येतले. आयल्या नंतर ते आमचे कोण कार्यकर्ते आहा तांच्या बरोबर बसतले आनी मागीरच बसून जातकूच मेळून जातकूच मागीर आमी कितें तें सांगलें. काल जो सगळो इतलो बोवाळ जालो हे जर पळयत जाल्यार खंय तरी तुमकां खंयच्यान बी ऑफर बी तशी कितें आसा? आमी पार्टीचे कार्यकर्ते आनी आयज जे अजुनूय सांगता, आयज पर्यंत पक्षान विविध पदार दिल्ले आसा. आयज ह्या स्तरार आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून पाविल्ले आसा. आमची वळख भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून. आनी काल सुद्दां आमी सांगलें, हांव जेन्ना मातसो आउट ऑफ स्टेशन आशिल्लो, हांव आयलो जेन्ना ही बातमी कळ्ळी तेन्ना म्हाकाय खबर नाशिल्लें की इतले लोक थंय आसा, इतले लोक आयल्या जमल्या. हे लोक येवप ही प्रत्येक जाण आपल्या भावना व्यक्त करपाक, म्हणजे जे सगळे तेजेर जे तो प्रेम करता आनी सगळ्यांनी काम करून सगळ्यांक दिसता की आयज ही उमेदवारी आमकां मेळटली अशें सगळ्या जाणांक दिसतालें. पूण सगळ्यांक उमेदवारी मेळूंक पक्षान एक निर्णय घेतलेलो आसा आनी त्या खातीर सगळे जाण आयले. हांवूय सरप्रायज जालो, म्हणजे आमी पळयता की खंयी मिटिंगेक आपोवपा खातीर कितें ना कितें कोण अमिशा दिता आपयता, पूण हे सगळे जाण येद्या मोठ्या संख्येन आयले म्हणून हो लोकांचो प्रेम आमचेर आसा हें दिसून येता. आनी तेजे मुख्यमंत्र्यान आमचे सिनियर लिडर सगळे आयले, दामूभाई जावं आमचे विनयभाई, सगळे जाण सालवानी सिद्धार्थ मित्र सगळे जाण आयले आनी आमी पयलींच्यान पक्षाचें काम करीत आसा. सो आयल्या नंतर आमी विचार केले, उलयले आनी आयज सीएमा कडेन उलयला आनी सीएम फाल्यां येतले. आयल्या बरोबर जशें काल सगळ्यांनी सांगलें की सीएम येतकूच आमी सीएमा बरोबर बसल्या करी आनी मागीर योग्य तो निर्णय घेवया. कित्याक हांव आमचे ज्या लोकांनी आमचे प्रेम दाखयला की तांकांय हांव सोडूंक शकना, तांकांय मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करपाची आसा. फक्त आमकां एकूच जाय की आमचें कितें चुकलें, म्हणजे आमी खंय कमी पडले आनी फुडली आमची वाटचाल कशी आसतली. आतां ह्या तिकेट ऑलरेडी डिक्लेअर जाल्ली आसा, तिका आतां परत काडून आनी कोणाक दितले जावं तुका दितले अशें म्हणून ना, पण पार्टीक लागून काम करपाक जाय जावं कॅन्डिडेटाक निवडून हाडपाक जाय म्हणून तुमचो फोंड्या खातीर बीजेपीचो कितें आसतलो फुडें हेका आदार आसतलो जो लिडर आहा तेका? जेन्ना आमच्या भितर आमी जो विशय आमचो सगळो सुटावो जातलो आनी आमी ठरयतले जो डिसिजन जातलो त्या डिसिजन मागीर आमी त्या डिसिजनाचेर आमी काम करतले. तुमी कितें तशें आसना न्ही, डिमांड बीन कितें तुमचो आसतलो? डिमांडूच करूना न्ही. तुम्ही स्टँड किती घेतलो? कसलो स्टँड खंय घेतला कितें स्टँड घेतले? अपूर्वा सांगतले फाल्यां मुख्यमंत्री येवनी न्ही. अपूर्वा म्हाका एक सांग की ही जेन्ना टिकेट जेन्ना डिक्लेअर जाली ही खंय तरी लेट रवी सिताराम नायक हे जेन्ना एक्सपायर जाल्ले तेन्ना पासून एक चर्चेन आशिल्लें की रितेशाक ही टिकेट मेळटा म्हणून. आनी तुमचे जे कार्यकर्ते जे आसा हे बी ते सांगता की आमकां अजून मेरेन खबर ना आनी सरप्रायज तुमी सांगलें की आपूण सरप्रायज म्हणून. हे अशें कशें? कशें म्हणजे आमी पळयतले की कोण विनींग आसा, कोण विनेबिलिटी आसा, हेजेरूच पक्ष आतां बाकी मतदारसंघात आमी पळयल्ले आसा. विनेबिलिटी हो निश्कर्श लावन पक्ष तिकेट दिता. ह्याच धर्तीर म्हाका दिसतालें की विनेबिलिटी हांव फुडें आसा म्हाका दिसतालें आनी आमच्या कार्यकर्त्यांक दिसतालें. पूण पक्षान सर्वे केला आसतो, पक्षान केला आसतलें निरीक्षण, तें खबर ना न्ही कितें जालां तें आमकां आतां कळपाक जाय न्ही कितें जालां आनी खंय आमी कमी पडल्या. जर आमी आतां कमी पडल्या जाल्यार फुडल्या टायमार आमी कमी पडपा जायना, त्या दृश्टीन आमी काम करतले. खंय कमी पडल्या तें आमकां पयलीं पक्षाक विचारपा जाय न्ही. ते सगळ्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां की आमचो हो मतदारसंघ जेन्ना आमच्या आमदाराचें निधन जालें आनी ताच्या पयलीं सुद्दां हो मतदारसंघाचे प्रभारी भारतीय जनता पार्टी म्हणून डॉ प्रमोद सावंत आसताले. आनी जेन्ना तांचें निधन जालें आमदारांचें तेन्ना सुद्दां तेन्नाच्यान
आयज पर्यंत म्हणजे मुख्यमंत्री दोन्ही म्हणजे चाकळे आणि फोंडा मतदारसंघात जातीन लक्ष घालता. कोणाचे सगळ्यो समस्या आसा, कोणाचें कितें काम आसलें जाल्यार मुख्यमंत्री ते करता. सो आमकां आतां सांगपाक विचारपाचें म्हणल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन विचारपाक जाय न्ही. सो आमी तांच्या ते हेतून आमी उलयतले. सो फोंडेची जर आमी एकंदरीत जर सध्याची परिस्थिती पळयत जाल्यार खंय तरी तुमचें ऑपोजिशन जें आसा केतन भाटेकर हे खंय तरी मुखार आहा कशें दिसता. कारण खंय तरी काँग्रेसचेय तेंचे कडेन वोटींग आसा, स्वता तेंचेय वोटींग आसा. तुमी कशे तरेन ह्या हेचे कडेन पळयता? दिनेश बाब, हांव आयज काय उलयना, पूण आमी जेन्ना फिल्डार येतले तेन्ना वातावरण कशें बदलतलें हे तुमी झेडपीकूय पळयल्लें आसा. पण ही फटिंगपणां मारून हें करता पळय, फटिंगाक आमी काय हें करना. कोण सांगता ते आमी नांव पासून कोणाची घेयना. पूण आमी जेन्ना आतां फिल्डार येतले वातावरण कशें बदलतलें हें तुमकां कळटा. आमी फिल्डार आसात, म्हणजे आतां हे डिसिजनान सगळे संभ्रमतेन आयला न्ही. सो ते जावन सगळे जाण आमी जेन्ना फुडें वतले कितें खंयचो कितेंय निर्णय आसूं तेन्ना आमी जेन्ना येतले तेन्ना वातावरण कशें बदलता तें मागीर तूं 8 दिसांनी म्हाका सांग. तरी आसतना मनात एकठांय जावन फुडें वचपाचोच विचार आहा म्हणटा तुमच्या मनात? ना तशें अजुनूय खंय तसो तें तशें अजून म्हणजे ना उलयना वयल्यान दिसता म्हणटा. ना अशें कोण सांगता. म्हणजे आमी भारतीय जनता पार्टीचेच कार्यकर्ते न्ही. आयज पर्यंत भारतीय जनता पार्टीचें काम करीत आसा. आमी एकठांय ना अशें तुका कोणी सांगलें. हांव भारतीय जनता पार्टीचो आज पासून कार्यकर्तो आसा. इतले वर्सां आमी पक्षाचें काम करीत आसा आनी पक्षान विविध पदार आमकां व्हेल्लो आसा. आयज आमची वळख भारतीय जनता पार्टी म्हणून वळख आसा. आमकां जो मान सन्मान मेळटा हो पार्टीन दिल्लो आसा ते आमी विसरूंक शकना. सो कितें एक गोश्ट मना विरुद्ध जाल्या म्हणून आमी कितें वेगळें केलां असोचो भाग ना. जातकूच इन्स्टंट रिएक्शन आशिल्लें त्या कार्यकर्त्यांचें आशिल्लें. हांवें खंयच आमच्या विरोधान काय पक्षाच्या विरोधान सांगूंक ना. पुणून आमचो मुख्यमंत्री येतलो कित्याक आमचे कार्यकर्त्यांचे जे आमचे सपोर्टरांचे जे म्हणणें आहा ते आमी तांचे कडेन मांडटले. तांचे व्यू आयकून घेतले न्ही. आमी इतले वर्सां आमी मुख्यमंत्र्याक फॉलो करता, पक्षाक भारतीय जनता पार्टीचें काम करता आनी एका दिसान आमी घेना. जो पर्यंत उलोवन जेन्ना आमकां दिसलें खरेंच की ना तुजेर अन्याय जालो आनी तुवें फुडें वेगळें करपाचें तर तशें जातलें. जर तुमकां दिसलें की आमी इतल्या वर्सां पार्टी बरोबर काम करता, पक्ष सांगता फुडले आमचे वाटचाल आमकां दिसता पक्ष आमकां करतले आमी त्या प्रमाणे काम करतले. पूण जे खंय काम करतले ते प्रामाणीक करतले, प्रामाणीक आसतले आनी फुडल्या जसं दिनेशान सांगलें की तूं हांगा दिसता वातावरण दिसता, वातावरणय कांय ना. देशभर आमच्या पंतप्रधान मोदींचें जें काम आसा, मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंताचें काम हे लोकांक खबर आहा. फोंड्यांनी सुद्दां जो डेव्हलपमेंट जाला ती मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादानूच जाल्लो आसा. आमी जायते फावटी पळयलें की तुमी फिल्डाचेर काम करता आसतना आमकां दिश्टी पडटा. तो मागीर टुर्नामेंट आसूं जाल्यार कोणा खातीर कित्याकूय आसूं. पुणून ह्या खातीर खंय तरी तुमकां नाराजी तुमच्या मनशांक जाली काय कितें? पळय कशें आसा, प्रत्येक जाणाक जो फिल्डार आसता काम करता ताका ताच्या विरोधान कितें जाता तो दुखता. आमचें म्हणणें क्लियर आसा की कितें आमचें खंय चुकलां, खंय कमी पडलें हें आमकां सांगपाक जाय. आमी ह्या गोश्टीक फाटीं आसा, हांगा कमी पडलेले आसा. आमकां ते अजुनूय म्हाका दिसना. तूं काल सुद्दां म्हणटालो हांव शॉक, आय एम अजुनूय अंडर शॉक की कित्याक रिजन कितें रिजना खातीर दिवना. ते जस्टिफायींग रिजन आमकां मेळ्ळें की आमी फुडलें हें करता. ओके, थँक्यू.